आज याच राजकीय प्रवासान भितर आणि वाढदिवसही साजरो करतना मुद्दमून खूप लोकांची याद येता. कारण जे माझ्या राजकीय प्रवासान भितर ते इन्स्ट्रुमेंटल आशिल्ले. 2002 आमदार जालो खरो, पण खरी सुरवात जाली 1999 आणि 1999 ज्या वेळाचेर लोकसभेचे इलेक्शनय आशिल्लें, म्हाका याद आसा लालकृष्ण अडवाणीची सभा ही मडगांवच्या न्यू बस स्टँडार आशिल्ली. आणि त्या वेळाचेर आमी एक सादे कार्यकर्ते म्हणून जेन्ना वावरताले त्या वेळार तांचे ते नेतृत्व, त्या वेळाचेर प्रमोदजी महाजन, सुषमा स्वराज किंवा अटल बिहारी वाजपेयी असे सगळे मानिस्त दिग्गज आशिल्ले, तांचे वक्तृत्व आसतले. आणि सादी राणी आणि लोकां मदीं वचून मिसळपाचे गोंयान ज्या तरेन आशिल्ले जे आमचे माननीय म्हणजे सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर आसतले, श्रीपाद नायक आसतले आणि बाकीचे सगळे ज्या तरेन गोंयच्या हातून भितर राजकीय क्षेत्रान आपले वक्तृत्व आसतले आणि एक राष्ट्रनिश्ठेन काम करताले ते पळोवन खरेंच उर्बा येताली. आणि ह्या सगळ्या प्रवासान भितर राजेंद्र आल्लेकर आसतलो, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, सतीश दोंड, मागीर आमचे दत्ता खोलकर, विनय तेंडुलकर, सदानंद तानावडे, नरेंद्र जळकर अशे खूब जाण जे तरेन काम करीत आमी हे पळयलें. ती एक उर्बा मेळत गेली आणि राष्ट्रभावना जी आसा ती सामकी एक प्रखर अशी जाली. आणि तेन्ना दिसलें की आमी बी भितर लढ्याक कित्याक उडी मारची न्ही. आणि सुदैवान काम करतना फातोर्डा मंडळाच्या वेळाचेर काम करपाची संदी उपलब्ध जाली. स्वयंसेवक म्हणून कॉमन आसतालो हांव. त्या वेळाचेर हेमंत बकले, अवधूत कामत आणि ज्यांनी त्या वेळाचेर शंबर सुद्धा आशिल्लो, त्या वेळाचेर सगळ्यांनी म्हटलें की तूं काम करपाक लाग. आणि एक प्रकारे तांच्यांनी प्रोत्साहन दिलें अशें म्हटल्यार कांयच कमीपण आसचें ना. आनी तांणी सगळें सहकार्य दिलें आनी काम करपाक. घागर मोर्चाक म्हणजे त्या वेळाचेर कळशी मोर्चा, तेन्ना लायट आसताली पळय ती लायटीचें हें आशिल्लें बारणी म्हणून. आतां कोणाक खबर ना, हे सगळें विसरले. दिवाळेक सुद्दां लायटी घालपाक मेळनाशिल्ली, चवथीक लायटी घालपाक मेळनाशिल्ले. आमी ज्यो हे घालतात त्यो कमी करप, मागीर त्यो परत वचप, तेन्ना ताजेर मोर्चा करप, लोकांचे विशय घेवप. गॅस हाडपाक पयस वचचें पडटालें. स्कुटरीचेर सायडीन एक पांयोसो घालून लोकांक गॅस हाडचे पडटाले, किंवा फाटल्यान सिटार बसून चली जावं किंवा बायल मनीस जावं किंवा तांकां आपले अशें पांयाचेर जांगडार असो सगळें हें दवरून सिलिंडर हाडचे पडटाले. अशे लोकांचे जे प्रश्न आशिल्ले ते प्रश्न घेवन आमी तेन्ना फातोर्डा मंडळ आनी बाकीचे सगळे सहकारी फुडें सरले. सगळ्यांनी काम केलें फातोर्डेचेर. सगळ्या सहकाऱ्यांक खंयच हांव कमी म्हणना, कारण तांणी वेळोवेळी साथ दिली, आवाज उठयलो आणि तांचे बळग्याचेर आयज हांव हांगा पाविल्लो आसा. पण तांचे थंय काम खंयच म्हणजे नांवां घेवपाक गेले जाल्यार खूब नांवां आसतलीं, बाबा आमोणकरा पासून सगळे. आनी तांच्यांनी ही गुडी हांगा दवरली. ते वासुदेव वेडेकर, अशोक कोरगांवकर आसतले, मेघ लक्ष्मण नायक आसतले, अशें सगळ्यांनी. आनी तांच्यांनी म्हाकाय बरोबर साथ दिलो, बरोबर घेतलो आनी आमी फुडें वचपाक लागले. आनी ताजो परिणाम म्हणून 2002 म्हाका तिकेट मेळ्ळी. आनी त्या तिकेटीचे खरें म्हणल्यार हांगासर दामबाबाचे कृपेन आशिर्वादान जैत आमकां मेळ्ळें. ह्या सगळ्या प्रवासान भितर 30 वर्साच्या 25 वर्साच्या प्रवासान भितर जर काम करपाचें जर पळयत जाल्यार आमकां खूब प्रमाणान चड उतार हे सगळे पळोवपाक मेळ्ळे. दोनदा हांव हांगा जर जिखलो तेन्ना दोनदा जिखलो त्या वेळाचेर हावजींग बोर्ड हो आमचो भाग आशिल्लो. म्हणजे हांव हांगा रावत होतो, ताका आमी कदाचित हावजींग बोर्ड म्हणटा, पण ताका तशें हावजींग बोर्ड न्ही. हावजींग बोर्ड दोन भशेन आसा. हावजींग बोर्ड एक ह्या वटेच्यान आसा, जातून भितर भाजपाचे समर्थक खूब प्रमाणान आशिल्ले आसात, आनी हावजींग बोर्ड त्या वटेच्यान आसा, म्हणजे मारुती देवळा कडेन. तो हावजींग बोर्ड आमकां पडना. हो हावजींग बोर्ड गोवा सोफिस्टिकेटेड हांगासर सगळे बरे अशें ज्या. आनी ह्या हावजींग बोर्डाच्या भागांतलो भाग आसतालो तो सदांच म्हाका फाटें रावलो आनी म्हाका जिखपाक तांच्यांनी तांच्यांनी आदार केलो, जो आतां कुडचडेचो भाग जाला. आनी तशेंच कोम आशिल्लें, सकले कोम, जे कोम आतां जे त्या वेळा पासून आतां पर्यंत भाजपाचेच हें आसा तें आतां मडगांव भितर जाल्लें आसा. आनी एकूण 2 निवडणुकां भितर हो काँग्रेसचो जो किल्लो आसा तो काँग्रेसचो किल्लो आमी मोठ्या प्रमाणान आमी तो सर केलो. पण हें सगळें करतना हें सगळें साध्य जालें फक्त भारतीय जनता पार्टी म्हणून. आनी त्याच बरोबर
कार्यकर्त्यांचे सगळ्यांचे काम केले त्यांचे म्हणण्याचे मागीर 2012, 2017, 2022 असे 3 टर्मां आमकां अपयश आयलें खरें, पण ताजें कारण हें डिलिमिटेशन आसा. पण सोडून दी, तो विशय ना. पण भारतीय जनता पार्टीची कर्मभूमी म्हणून हांवें फातोर्डा केन्ना सोडूं ना आनी काम करीत रावलो. अपेक्षा आशा कारण एक भारतीय जनता पार्टीचें एक सीट एकदां आमकां मेळटलें आनी राज्य निर्मिती, राष्ट्र निर्मिती खातीर जसो भारतीय जनता पक्ष सक्रीय आसा तशें हातूंत आमचेंय बी योगदान मेळटलें अशी अपेक्षा. आनी अशा सगळ्या प्रवासान भितर पक्षान दिल्ली वेगवेगळ्यो जबाबदारी, ते मागीर भारतीय जनता पार्टीचो युवा मोर्चाचो अध्यक्ष आसूं त्या किंवा मदीं हँडीक्राफ्टाचे सरकार आसतना म्हणजे हांव आमदार आसतना दिल्ली चॅरमॅनशीप आसूं किंवा विधानसभेतलो हांव आवाज म्हणून म्हजे कडेन दिल्ले ते विधानसभेचे स्पोक्स पर्सन म्हणून जबाबदारी आसूं, ह्यो प्रत्येक जबाबदारी वेगवेगळे सगळ्यांच्या सहकार्यान फुडें व्हरत गेले आनी ताजें फळ म्हणून आयज भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष म्हणून गोंय फाट्याचो आनी 4.5 लाख कार्यकर्त्यांचो मुखेली म्हणून हांव वावरतना एक सादो कार्यकर्तो ह्या भावनेनच हांव हें सगळें यश जें आसा तें सगळें यश हे सगळ्या कार्यकर्त्यांचें म्हणटा आनी तांचे पावंड्याचेर हांगा पावलो आनी तांकां याद करतना न चुकता तांच्या जे कोण आसात तांच्या सहकार्याची, जे कोण ना तांच्या आशिर्वादाची आनी जे कोण पयशे गेल्यात ते परत सगळे आमचे एका सहकार्यान परत एकदां हो किल्लो भारतीय जनता पार्टीचो करतले आनी गोंयान भितर 27 सरकारान भितर 51% मतां आमी हाडटले म्हणून जे आमी मोग केले ती मोग आमी फुडें व्हरतले अशी अपेक्षा करता. आनी लोकां कडेन मागता हार तुरे ताळयो ताळयो यश हे आमी सगळें पळयलां, अपयशय बीन आमी सगळें पळयलां, पण हे सगळ्या हातूंत भितर खंयच वावनासतना जमनीर रावून सुद्दां हें घेतना एकच मागता की परत तो झेंडो आमी उबारुयात आनी शेवटी आमची ताकद जर कितें, ताकद म्हणजे आमची एकता, आमची ताकद कितें संघटन आनी आमची ताकद म्हणजे कितें आमी एकमेकांनी सगळ्यांनी मिळून केल्यारच हें सगळें जातलें. पूर्णपणे आयज भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष व दामू नायक न्हय जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो आसा, कारण ताणी केलां हें सगळें. ताणी जर इतलें सरकार घेवनाशिल्लो, इतलो विश्वास म्हजेर दवरुनाशिल्लो आनी सगळ्यो चुको पदरान जर घेवनाशिल्ल्यो जाल्यार हांवूय बी त्या हाजेर आयज इतलें हाजेर पावतलो म्हणून म्हाका कांयच हें नाशिल्लें. तें आयज हांव पावलां ते सगळ्यांच्या आदाराचेर, तांच्याच आदाराचेर फुडें वचपाची तांच्यांनी आशिर्वाद दिवचो आनी गोंयान आमचे सगळे विचारधाराचे त्याच बरोबर आमच्या राष्ट्र निर्मितीक फुडें वचपी आत्मनिर्भर भारत करपाक, स्वयंपूर्ण गोंय करपाक आनी त्याच बरोबर भारताक विश्वगुरू करपाक नरेंद्र मोदीजींच्या मार्गदर्शना सकयल आमी फुडें या इतलेंच सांगता. जाल्यार आमचो वाडदिवसाक ह्या म्हत्व उरतलें एकठांय येवपा खातीर. हो एकठांय वाडदिवस हांव साजरो करनाशिल्लो, हांव घरात आसता प्रत्येक वेळार, पण युवा मोर्चाच्या कार्यकर्त्या पासून सगळ्यांनी हो एकठांय येवपा खातीर 4 कार्यकर्ते एकठांय मेळटले, एकमेकांक मेळटले. जे भारतीय जनता पार्टीचें सूत्र आसा ब्रीद वाक्य, कारण प्रत्येक वेळार आमी अनेक प्रोग्राम करीत आसता आनी लोकां मदींच आसता, कार्यकर्त्यां मदींच आसता. तसोच हो एकूय कार्यकर्त्यांचो सुवाळो आसा आनी त्या खातीर सगळ्यांक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. उफाट मोग तांची दिल्लो आसा, तांचो असोच तांचो रावचो उरचो ही तांचे कडेन कळकळीची विनंती.
आमचो प्रदेशाचो अध्यक्ष दामू नायक आमचो मित्र सहकारी ताजो 6 सप्टेंबराक ताजो वाडदीस आनी वाडदिसा निमित्तान हांव ताका म्हजे वतीन म्हज्या फॅमिलीचे वतीन ताका शुभेच्छा दितात आनी ज्या तरेन एज ए अध्यक्ष म्हणून ताणें जी कारकीर्द ताणें सुरवात केली आसा की एक बहुजन समाजाचो सर्वसामान्य मनीस आनी ताजी आयडेंटिटी आसा लोकां पर्यंत अशें पावल्ली आसा आनी त्यामुळे अशें एक आशा व्यक्त करता ताणें पार्टीचें जे संघटन जे आसा न्ही अशें एक मजबूत करचें आनी येणाऱ्या काळांत कितें भारतीय जनता पक्षाच्या सरकार 2027 घेवपा खातीर जे आसा ज्या तरेन तो विचार करता आनी ज्या तरेन तो काम करता ताच्या कामाक यश येवचें ताका बळ मेळचें आमी देवा कडेन मागुया ताका एक बरी ताकद ह्या सगळ्या कामाक मेळची आनी हांव म्हजे वतीन आनी म्हज्या घरच्या वतीन परत एकदा ताका शुभेच्छा दिता. मूळ संघर्षातल्या जीवनाकडे झगडत आणि आपली कर्तबगारी सिद्ध करत आपल्या कर्तृत्वाचे आणि स्वबळाचे घर संसार सांभाळताना सामाजिक जीवन सांभाळताना राजकीय आणि सामाजिक जिणेन स्थिर जाय आज मेरेन एका परस यशूय पोचोवपाची ताकद दाखयली आणि अपेशी पोचोवपाचो ताकद दाखयली. अशे तरेचे व्यक्तिमत्व आपले उबे करत आज भारतीय जनता पार्टीचो गोवा प्रदेश अध्यक्ष म्हणून आमचे दामूबाई दामोदर नायक आज कर्तबगारीन काम करता. लोक ताका आपल्या तोंडान वाखाणटात आणि फुडल्या जिविता खातीर भरपूर मनाकाळजांतल्यान आपली शुभेच्छा व्यक्त करता. आम्ही तांच्या भोवतणचे कारभारी कार्यकर्ते तांकां मनाकाळजांतल्यान खूप खूप शुभेच्छा. तांच्या हातांतल्यान बरें कार्य घडचे बरें कार्य घडोवपाक तांकां दीर्घ आयुष्य आनी बळ दिवचे देवा कडेन मागता. आज आमच्या भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष माजी आमदार श्री दामू नायक जो वाडदीस हांव देवा कडेन मागता की दामबाबाक गोंयची सेवा करपाक अशीच संद दिवची म्हणजे आरोग्य आयुश्य देवान बरें दिवचें आनी ताका वाडदिसाची उलोवणूक करवी. आज आमचे बीजेपीचे अध्यक्ष माननीय श्री दामू नायक जो आज वाढदिवस आयच्या दिसा ताका शुभेच्छा व्यक्त करता वाढदिसाच्यो आनी ताका बरें आरोग्य आयुश्य अशें मेळचें जनतेची सेवा करपाक बीजेपीचे अध्यक्ष म्हणून जे कितें काम करता तितून ताका बरें सहकार्य सगळ्यांचें मेळटा आनी तो जे कार्य करता ते कार्य आमच्या बीजेपीक हेच्या फुडें सुद्दां तेजें बरें मेळचें आनी ताका देवान बरें आरोग्य दिवचें आनी अशीच जनतेची सेवा करपाक आनी आमच्या बीजेपीचे कार्य वाडोवपाक ताका देवान बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें अशें मागता आनी आयच्या दिसा ताका वाडदिसाचे शुभेच्छा व्यक्त करता.
आयज आमचे गोंय प्रदेशाचे अध्यक्ष आदरणीय दामू नाईक हांचो वाडदीस हांव समस्त भारतीय जनता पक्षाच्या गोंय प्रदेशाच्या कार्यकर्त्याच्या वतीन तशेंच म्हज्या परिवारातर्फे तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी वाडदिवसाच्या निमतान देवा कडेन मागता की तांकां बरें आरोग्य बरें आयुश्य दिवचें आनी जशी ते लोकसेवा करीत आयिल्ले आसात ती लोकसेवा उत्तम प्रकारे करपाक भारतीय जनता पक्षाचें काम वाडोवपाक आनी जनतेची सेवा करपाक तांकां देवान बरें आरोग्य आनी आयुश्य दिवचें अशें देवा कडेन प्रार्थना करता. आमकां खबर आसा आमचे माननीय अध्यक्षांचो प्रवास एक सामान्य कार्यकर्तो आनी सामान्य कार्यकर्त्या पासून संघटनेन काम करता करता खंय तरी आमचे दूरदृश्टी नेते स्वर्गीस्त मनोहर भाई यांच्या आदरणीय नेतृत्वा खाला तांकां काम करपाची संदी मेळ्ळी. फातोर्डा मतदारसंघांतल्यान 2 वेळा आमदार म्हणून ते निवडून आयले आनी त्यांच्या आमदारकीच्या कारकिर्दीन भरपूर डेव्हलपमेंट विकास जो कितें आसा तो विकास बरो विकास आनी भरपूर विकास त्यांच्या माध्यमांतल्यान जाल्लो आसा. ते आमदार म्हण आसतनाच अनेक कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन म्हणून तांकां काम करपाची संदी मेळ्ळी. हँडीक्राफ्ट आसतले, रवींद्र भवन आसतले, ज्या ज्या क्षेत्रांत काम करपाची संदी ज्या ज्या वेळाचेर तांकां मेळ्ळी त्या त्या संदीचे सोने करप हें दामून आपल्या आयुश्यान करून दाखयल्लें आसा. कारण तांचो लायफ जो आसा स्ट्रगल म्हणजे आमी ते सदांच सांगतात कारण काही लोक वयर उच्च पावण्याचेर पावन नंतर आपले पांय जमनीर ना अशें दाखयतात पण आज पर्यंत अजून सुद्दां आमचे अध्यक्ष जे आसा आदरणीय अध्यक्ष तांकां आपलो प्रवास हे सदांच ते व्हडा उमेदीन सांगतात आनी अभिमानान सांगतात. आपूण खंयच्यान म्हळ्यार एक कार्यकर्तो ह्या नात्यान काम करता आसतना आज आमदार जाले 2 फावटी अनेक चेअरमॅनशीप ताणें भोगल्यो आनी काम करता आसतना सगळ्यांक बरोबर घेवन वचप हो तेंचो मोठो गुण आसा. राजकारणान काम राजकीय क्षेत्रांत वावरता आसतना ताणें बरे उतार चढावूय पळयले पण खंय तरी एक जिद्द जी आसता ती वाखाणण्या जोग आसा आमच्या प्रदेश अध्यक्षाची की इलेक्शनाक हरले म्हणून काही जाण घरा बसतात पण तशें न करता संघटनेन दिल्ली जबाबदारी पक्षाचे कार्य फुडें व्हरपा खातीर जें जें कितें काम आपल्याक करपाक जाय जो वेळ दिवपाक जाय आपलो सगळो धंदो वेवसाय सांबाळटा आसतना सुद्दां पक्षाचें काम तितल्याच मोठ्या इमानदारेन प्रामाणीकपणान ताणें सतत केल्लें आसा. आनी म्हणूनच खंय तरी ऑर्गनायझेशनान जनरल सेक्रेटरी म्हणून काम करता आसतना आज ते माननीय प्रदेश अध्यक्ष आमचे जाल्ले आसात. आनी आमी सुद्दां पयले आसा म्हाका संदी मेळ्ळ्या 1992च्यान आमी तांकां पळयतात कारण आमी एका कॉलेजीन शिकताले ते आनी हांव बरोबर आमचो प्रवास ते राजकीय क्षेत्रांत एक्टीव पॉलिटिक्सान आयले आनी आमी कितें तरी संघटनेन काम करता आसतना आमी तांकां पळयलां सतत युवा मोर्चाचें काम आसत प्रदेशाचें काम आसत सदांच तेंचे कडल्यान प्रेरणा घेवपा सारकी गजाल कार्यकर्त्यांनी आसा. खंयच हिरमुसलें न वता आपल्याक दिल्ली जबाबदारी प्रामाणीकपणान पार पडप हें आमच्या माननीय अध्यक्षाचें खाशेलेपण आसा. आज जवळ जवळ 6 म्हयने जाले प्रदेश अध्यक्ष म्हणून जबाबदारी पक्षान तेंचेर दिल्ली आसा. ही दिले नंतर सबंद गोंयभर 40 मतदारसंघात प्रवास करून आमच्या निश्ठावंत आनी प्रामाणीक कार्यकर्त्यांक मेळप तशेंच जुने कार्यकर्त्यांक मेळप हाचो प्रवास तेंचो खडतर प्रवास आसतना सगळ्या मतदारसंघात तांणी प्रवास केल्लो आसा कार्यकर्त्यांक ते मेळ्ळे आसा आनी खंय तरी एक आदर्श घालून दिवपाचो तेंचो प्रयत्न आसा की पक्ष संघटनेन काम करता आसतना पक्षाशी प्रामाणीक रावन जर काम करीत जाल्यार एक सामान्यांतलो सामान्य कार्यकर्तो सुद्दां भारतीय जनता पक्षाचो प्रदेश अध्यक्ष जावंक शकता. हे आमच्या माननीय अध्यक्षांच्या राजकीय प्रवासा भितर आमकां एक आदर्श आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक ताणें घालून दिल्लो आसा. हांव परत एक फावटी म्हज्या परिवारातर्फे आमच्या माननीय अध्यक्षाक खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता. देवा कडेन मागता की तांकां बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी तांची मनोकामना सतत पूर्ण करपाक देवान तांकां आशिर्वाद दिवचो. जनतेचो आशिर्वाद सदांच तांचे बरोबर उरचो. लोकांचो प्रेम आनी विश्वास तांचेर उरचो आनी उरतलो अशें आशा व्यक्त करता. परत एक फावटी सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. सगळ्यांक दामबाईक शुभेच्छा दिता. सगळ्यांक देव बरें करूं.
जनता पार्टीचो प्रदेशाध्यक्ष बाब दामू नायक हांकां वाडदिवसाच्या निमित्तान हांव तांकां वाडदिवसाची उनवणीत परबी दिता. दामू नायक हो असो एक व्यक्तिमत्व जाणें आपले पॉलिटिकल कॅरियर एक सामान्य कार्यकर्तो भारतीय जनता पार्टीचो अशें म्हणून सुरू केल्लें. सामान्य कार्यकर्त्या वेळान कार्यकर्तो म्हणून काम करता आसतना ते म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीचे युवा मोर्चा अध्यक्षूय जाले आनी भारतीय जनता पार्टीचे ताणें भरपूर कार्य करता आसतना ताका आमदारकीची तिकेट फावो जाली फातोर्डा मतदारसंघांतल्यान आनी फातोर्डा मतदारसंघांतल्यान ते निवडूनय आयले. निवडून येतकीर ते आमदार म्हणून ताणें भरपूर हाजी चॅरमॅनशीपूय ताणें सांबाळ्ळी आनी बरें काम केलें. आनी हो इतलो ताजो ही वाटचाल म्हणजे पॉलिटिकल वाटचाल तो ते आतां भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्षूय जाले. सो म्हाका अशें दिसता की दामू नायक एक बरें नेतृत्व जे सगळे लोकांक सगळे कार्यकर्त्यांक नवे जुने आनी कोण आतां नवे कार्यकर्ते येता तांकां घेवन सुद्दां ते फुडें वता असो आमकां एक बरो विजनरी एक आमकां लिडर मेळ्ळा. आनी हांव देवा कडेन परत आनी एकदां मागतां की तांकां ह्या वाडदिवसाच्या निमतान देवान बरें आरोग्य आनी आयुश्य दिवचें.